नांव इर्मिता फेर्नांदीस ई सिक्वेरा. हय हे बाट सांगोचें हें बाट आमगेलें आनी हांव नासलोलें आनी 5 मेघाच्या ऑगस्टा म्हयन्याक 5 हें तेणें काम केलां. आमकां कुडीत केलें ना, आमकां सांगलो ना, आमकां एनओसी घेयलो ना, कांयच केलें ना. मागीर कांयच केलें ना म्हणटकूच हांव माद्रास केलें. माद्रास येत पासून 2 तारखेक पावलें. येत पासून म्हाका कोण सांगिल्लें तुमगे वचून चोयलें तुमगे अशें केलां. चोवपा येयल्या होरें केलां मुखार हांव रोखडें काडलें पंचायतांक गेलें. पंचायतांक गेल्यार आमगे रायत लागता पंचायत. रायत गेल्यार थिंग गेलें म्हणलें आमी म्हणलें कित्याक येयलां आमगे ऑल ट्रान्सफॉर्मर हाय टेन्शनाचो. ते म्हाका सांगलें हाय टेन्शनांतलो काडूं भोंवता तुमगे हितून घालचें हाय टेन्शन म्हणलो. वय म्हळें थंय कितें आहा तें म्हाका सगळें बूक दाखयल्या थंय मागीर कांयच ना म्हणूं लागलो. थिंगसून परतोलें इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान गेलें. इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट तेका विचारलें एका ए म्हूण तेका विचारलें तुवें आमगे हिंग कितें केलां खूंय म्हण तांबीटे ना लोक कंप्लेन येयल्या म्हणलो केसो कंप्लेन पावर पावना मागीर म्हाका नांव दी म्हळें. ती नांव नाय म्हणूं लागलें नांव दी ते गेलें म्हणलें आरे तुम रोखडें तेंगे आयकोन तुमकां ट्रान्सफर केलो म्हूण विचारलें. गेलो कुशीन आपूण कित्याक ना म्हणूं लागलो. आपूण कांयच केलें ना म्हणलो. परतून येयलें दुसऱ्या दिसा काडलें रिजनला बरें गेलें. रिजनल बरें गेलें ते ऑफिसान भितर तो ना म्हणूं लागलें. रिजनल ना जाल्यार म्हाका तेगे फोन नंबर दी. ते म्हाका फोन नंबर दिलो. हांवें काडलो रिजनला फोन केलो. 3 पाटेन काडूं ना दुसरे पाटेन काडलो. रिजनल म्हळें आमगे तांबीटे हिंगा ट्रान्सफॉर्मर बसयला खूंय बसयलें बाय आपल्याक कांयच खबर ना बाय म्हणूं लागलो. आपूण तितून पोणा म्हणूं लागलो. तूं तितून पोणा मरे तूं हात नासोण केस जालें म्हणून जालें आपल्याक कांयच खबर ना म्हणूं लागलो. राबा म्हणलो मागीर म्हाका ए आनी जे मेळो म्हणूं लागलो. थिंग बरो लुगार मेळ्ळो आनी आमी ट्रान्सफॉर्मर थिंगा घाताय म्हणूं लागलो. हय मागीर तें आपूण विचारलें म्हणलें तेका कसलें ऑब्जेक्शन ना म्हणून सांगलें म्हणूं लागलो. वय म्हळें तेच पेडाचेर काडलें इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान गेलें. अरे तूं म्हाका काल सांगतालो आपूण कित्याक ना म्हूण जाल्यार तुजें नांव सांगलें मरे कोणें म्हणूं लागलो रिजनल आतां मुजीची ताका फोन करून विचार म्हळें सॉरी म्हणूं लागलो आपल्याक गुन्यांव जाल म्हणूं लागलो. हांव म्हण डेली येतो हिंगा तुजें बरें म्हूण सांगलें. मागीर काळ्यान हाल यो म्हणलो बरें म्हाका हाल येतो म्हळें. हाल येतो म्हाका रातीको सांजेर म्हाका फोन केला तूं हिंगा ऑफिसान हिंगा इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान येनाका आपूण तुका हिंगा दोगरार मेळटा कित्याक मेळटा आमी विचारलें कितें पासत मेळटा तूं कितें कोत्ता म्हाका थिंग कितें उलयता थिंगा ना तुका सांगता म्हणलो टेन्शन घेयनाका म्हणूं लागलो. आपल्याक BP आहा म्हणूं लागलो तुका BP आहा मातशें म्हणूं लागलो. वय म्हळें बरें टेन्शन घेयना म्हळ्यार कितें वरांचें येता 10 वरांचें येता म्हणलो. काळें 10 वरांचें तो येवं ना 10, 11, 12 जालीं. 12 हिंगा दोगरार पावल्यार हो मोटर घेवन येयला गाडी घेवन येयला थिंग तुमकां रिजनल देंवता हांवें रिजनला सांगिल्लें तूं कित्याक ना म्हणटालो जाल्यार तूं केस पावलो तूं केस पावलो म्हणून सांगिल्लें. एसो चोयला अशें करून चोयला तेका ट्रान्सफॉर्मर चोयला तें कितें करपाचें हें आतां हांवें म्हणलें तें काडपाचें तें आतां काडपा जाता हें गायलो तशें करून काडपा जाता म्हळें. हें आतां सेटलमेंट करून येयलें सगल्याक. मागीर सांगता तुगे भाट्टें ही वय म्हळें पेपर हाड म्हळें तूं घाता आसतना कोणाय पेपर चोन गायलो आमी जालें तुगला पेपर हाड म्हूण सांगिल्लें तेका सांगिल्लें कोणाचें सांगिल्लें तेका ही. मागीर काळां हांव वयता ही लोकांक रिजनल लोकांक हिंग कान आहाय तोंट्यांक पांगड्यांक सगळ्यांक देवान कान दिलें म्हळें कान आसलो मनीस ना म्हळें. मागीर काळान तुगे सगळें घेवन हें शिंकून तेका ए सांगत म्हाका आतां जाल्यार ए हांवें तुजें जे हे भाशेन लोकांक पाड घाता जाय तूं हेज्या मुखार कितें जातलें हे चोन सगळ्यांक कुटोर चोन हें चोन कोण चोरी कोण आतां आमगे हिंग दोगरार हाचायलाय म्हाका म्हाका खावपा येयलाय सगळ्यांगे कोमदार चोन कोण हिंगा खावपा येयलाय म्हाका खावपा येयलाय आनी हांव हेज म्हूण प्रेशरा मनीस म्हाका हाटा आहा आनी वो मारयान हिंग रोस करपाक म्हजे पांय धुयतालो पांय सोपार येतालो आनी कितें म्हणटालो आपल्या पांयान केलें तशें करून आपूण करपा ना म्हूण पूण पांयच्या चार दोबरात वो आमगे शीम इचो रोस कितें हेश पाड घायला आमगे जमीन हेशी पाड दवरला आनी थिंगसो करपाचो रस्तो आनी हेश चोडयता आहा ना आपल्या आटीन कांय काजू हानमाल ना आंबे हानमाल आपल्याक कांयच पेडे कोना चोर मारयान आनी रिजनल गांवांक आमकां कितें हाडा निवडा न्हू हांगा तेणें बरें करपाचें हे गेलें तें गेलें तेणें आयकपा न्हू आपल्या तकलेन करपाचें तूं आमकां एशें करून पाड घाता आनी कितें उरलां एक गांव नागोवन आख्खो संवसार नागोवन गोंय नागोवन हातले आज पुलिशींक गेल्याक म्हणटा ते घेयना एप्लिकेशन कित्याक घेयना आमी विचारलें हें जाता ना सगल्याक